हांव शुभम प्रदीप नार्वेकर, हांव पाळी कुटुंबी वॉर्ड नंबर 8तल्यान नॉमिनेशन फायल केलां आनी हें नॉमिनेशन फायल करपाचें कारण म्हटल्यार एकूच विशय आसा जो आमच्या वाड्यार जे भुरगे जे तरणाटे जे कामाक खातीर लागपाक जाय आशिल्ले, जे गेली 10-8 वर्सां जालीं खंयच कामाक म्हणजे बऱ्या तांकां वेवसाय सुरू करपा खातीर एक सरकाराचो जो आदार जाय आसता तो तेंच्या पर्यंत योग्य मार्गान पावना, म्हणजे तो खंय तरी फाटीं उरता भुरगे आमच्या वाड्या वयले. तशेंच आमचे जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसताले महिला मंडळ, तांकां जो सरकाराचो जो RDA मार्फत जो फंड येता आनी तांकां फुडें वचपा खातीर तांकां एक बरो बूस्ट मेळटा, फायनान्स मेळटा आनी तेजे पासून ते घरा पासून एक कसली म्हटल्यार ती चिप्स करपाक शकता किंवा नाल्यार चकऱ्यो ह्यो पासून ते लोकां कडेन पावूंक शकता आनी तांकां एक तेंच्या एक उत्पन्न तेंच्या घरान येवपाक शकता एक मोठ्या प्रमाणान. तेच मागीर फुडें एक विशय आसा तो म्हटल्यार उदकाचो. उदक एक खूब कमी प्रमाणान येता, एक 2-3 वरां येता, त्या पासून तेंचे दिसभराचें उदक भरप स्टोरेज जायना आनी तो एक विशय. तेच्या फुडें वयता आसतना मोठ्या प्रमाणान म्हटल्यार जे क्रिमिटोरियम जाय आसता एक वाड्यार बरे भशेन, एक म्हटल्यार खंय ना खंय जागो आसा ते लोक हें करपाक शकूंक जायना लोकांनी, कारण एक लास्ट एक स्पिरिच्युअल आसता ते मनशाचें, तो त्या खातीर लोकांक तो एक मोठो विशय आसा, एक बरे भशेन एक क्रिमिटोरियम जावची म्हणून आमच्या एक वाड्यार. तेच्या फुडें दुसरो म्हटल्यार की जो लायटीचो स्ट्रीट लायट्स त्यो गेली 7-8 जाली की त्यो लायट पेटपाक जाय, पूण तो खंयच गेली 2-3 वर्सां खंयच पेटना आनी कारण लोक जे आमचो गांव हो हायवे पासून मेन रोडा पासून एक 1.5 किलोमिटर भितर असल्या कारणान लोकांक समस्या जाता. तो एक ट्रान्सपोर्टाचो विशय आसा, ते कदंबा एक सकाळ फुडें स्टार्ट करपाक जाय असो लोकांची मागणी आसा. सो त्या विशयाचेर हांव एक मोठ्या बरे भशेन एक आदायतलो हे म्हाका पूर्णपण म्हाजे विश्वास आसा. तसोच लोकांनी म्हाजेर विश्वास दवरचो आनी म्हाका एक बरे भशेन मोठ्या संख्येन निवडून हाडचो ही देवा कडेन आनी लोकां कडेन हांव प्रार्थना करता. देव बरें करूं. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.